हाय हॅलो नमस्ते आमगेल यूथ ऑफ जीएसबी ವೀಕ್ಷಕಾಂಕ ಮೇಗಲ್ ನಮಸ್ಕಾರ. आमगेल जीएसबी समाजाचे the first of its kind cooking competition Aruna Masala presents GSB chef number 1 powered by Aaj pharma labs limited and DBS. हे कुकिंग कॉम्पिटिशनाचे ऑडिशन्सान तूं कोण पुरो कंटेस्टंट्स तांगे नेक्स्ट रावंडा चमकलांत की हांकां आमी एक एकले जावन मेळटा ती. सो सो फार कोणा पुरो कंटेस्टंट्स आमी मेळ्ळ्याच की हे पुरा एपिसोड रिलीज जालेले आसा, तुमी पुरा जाणान पळयला म्हूण हांव लेखता. ना जाल्यार इमिडिएटली वचून पुरा एपिसोड चॅक करा. ती मस्त इंट्रस्टिंग आसा. इथं म्हणून सकडाल जर्नी विंगड विंगड आसता, तांगेले एक्सपिरियन्स विंगड विंगड आसता. तशी ह्या पुरा विशय तांणी आमकां ह्या व्हिडियोन सांगिल आसा ती. ओके, सो आयच्या एपिसोडान तूं आमगेले नेक्स्ट कंटेस्टंट आसा ती, हांनी नेक्स्ट रावंडा सिलेक्ट जालेले आसा ती. हांगेले नांव गीतांजली शणै म्हणून. हांनी आसच्या बँगलोरान. तूं तितलें न्हय, एक स्पेशालिटी कसं म्हळ्यार हांगेलेच एक यूट्यूब चॅनल आसा मसाला फ्लेवर्स म्हणून. ह्या तुमी चॅक करत हांगेल्या कुकिंग जर्नी कशी आसा म्हूण एक इनसायट तुमकां यूट्यूब चॅनलार मेळटलें. सो आयच्या एपिसोडान तूं आमगे गीतांजली शणै मॅडमा मेळया, हांगेल जर्नी कसं म्हूण पळया, हांगेल एक्सपिरियन्स कसले, हांगेल कुकिंग बॅकग्रावंड कसले, तितले न्हय हांगेल ऑडिशन्सान तूं कशें जालें हांगेल एक्सपिरियन्स, हे सक्कड विशय आमी आयच्या एपिसोडा पळया, मेळया. हॅलो, हांव गीतांजली शेणॉय. हांव बँगलोरान रावता. हांव हावज वायफ आसा आनी म्हाका रांदप करच्याक इश्ट. हांव ಸ್ವಲ್ಪ विंगड विंगड टायपाचे क्विझन्स करता. म्हगेलें एक यूट्यूब चॅनल आसा मसालास फ्लेवर्स म्हणून. थंय हांव महाराष्ट्रीयन, मागीर गोवन आनी मँगलोरियन क्विझन्स अपलोड करता. मागीर व्हारडीके फुडें एक्चुली हांव मम्मीक, अम्माक ऑब्जर्व करताली, पुरे रेसिपीज कशें ती करता, कशें ती पण्ण घालता. मागीर व्हारडीक जातकूच मागीर म्हजी माय, तिका पळोवन पळोवन हांवें स्वल्प रांदप घरा शिकलां. आतां हांव मिक्स म्हगेलें रांदप आसता, महाराष्ट्रीयन, मागीर गोवन आनी मँगलोरियन, अशे तिनूय टायपचे हांव रांदप करता. हांव यूथ ऑफ जीएसबीचे सबस्क्रायबरूय आसा. थंय म्हाका कळ्ळें की शेफ नंबर 1 कॉन्टेस्ट ते स्टार्ट करता आसा. हांवें मागीर थंय अप्लाय केलें आनी ಸ್ವಲ್ಪ दिसान म्हाका तेंगेलो फोन येयलो की तुका मँगलोर येवच्या जाता. हांवें म्हटलें ओके. आमी मँगलोर चमकली. मागीर थंय एक रेसिपी आमकां घरा करून मागीर आमकां ती थंय प्रेजेंट करशी आसलेली. थंय मागीर हांवें मागीर म्हज्या बामणाली फेवरेट रेसिपी गोवन ब्रेकफास्ट आसा तो पातळ भाजी पाव म्हणून हांवें थंय प्रेजेंट केलें. गेस्ट तांकां ते इश्ट जाले. नमस्कार माय, तुमी खंय दुकान येयल्याची? हांव बेंगलोरा तुका येयला. बँगलोरा. बँगलोरात. नाव कशें तुमगेलें? गितांजली शेणाय. गीतांजली शेणय. गीतांजली माय, आजी कसन करून हाडला तुमी? हे पातळ भाजी पाव आसा. हे गोंयचे ब्रेकफास्ट आसा आनी तांतू पटॅटोची उपकरी ग्रेवी भशेन आसा, ताका लागून ते पातळ म्हणटा आनी बटाणी उसळ आसा. ओके, ते आज केलें की तुमी? आज सकाळी केलें. ओके, कसन स्पेशल आनी तो गोवाचे स्पेशल म्हणून आयकलां हें पाव आनी पातळ भाजी, सो कसं स्पेशल? म्हटल्यार स्टेपल ब्रेकफास्ट म्हटल्यार जाता गोंयचें. ओके. आनी तूं ऑनियन, पियाव, गार्लीक कसलें नाजाल्यार केन्नाय घालूं जाता, लायक ऑप्शन्स आसा. आनी तूं ग्रेवीन हांवें ऑनियन घाला आजी आनी पटाटो उपकरीन ऑनियन आनी गार्लीक कसलें ना. तुम्ही गोवान तशलीच की? ॲक्च्युली म्हजो बर्थ पुण्याचो, म्हजी अम्मा गोंयची आनी बामण मागलोरचो, ताका लागून म्हजी कोंकणी ಸ್ವಲ್ಪ मिक्स अँड मॅच आसा. ऑब्झर्व करत आशिल्लो. हा. बामण मस्त सपोर्ट. मस्त सपोर्ट करना, तो थंय रावला. तुमगे बामणान फेवरेट कसा ना? पातळ भाजी पाव त्याची विंगड मिसळ पाव, महाराष्ट्रीयन. मिसल पाव. मिसळ पाव. तुमी करताची? आमी करता. मिसल तुम्ही हाडची की तुम्ही? हांव स्पेशली करता, घरानूच करता. मिसल पावान एक मिसल करताना एक मसाला यूज करताची. ऑनियन ऑनियन गार्लिक मसाला, चिल्लर मसाला. ऑर्डर एस्पेशली पुण्याच्या त्या. चिल्लर मसाला म्हणतात, चिल्लर मसाला म्हणतात त्याचा. चिल्लर मसाला. चिल्लर मसाला. तांतू ऑनियन असता, गार्लिक असता, रेड चिली पावडर असता आणि ते ते मिक्स करता. बरे स्पायसीस असता तातूंत. पुण्याची मिसल स्पायसी की? मायल्ड आसा. कोल्हापूर कट उरे घालता. कोल्हापूरची स्पायसी आसा, सोलापूर स्पायसी आसा. तशी आपल्या टेस्ट करून पळयता. ते कॉम्बिनेशन ॲक्च्युली पाव भाजी पाव आवडटो लायक जाता तुमकां. पाव ना जाल्यार जाल्यार पुरी, puri is the best combination. Balance of taste आणि लायक आसता, बरें आसता. बटाणे आणि ಸ್ವಲ್ಪ शिजवते केले ಸ್ವಲ್ಪ. लायक. But ग्रेव्हीच taste is very nice, मस्त लायकस. Thank you. लायक जाला. Thank you. हय हय. ते टेस्ट लायक जाला तांचे. तुरे पाव टू ते बटाणीचे टेस्ट केले ते थोडेची एक डिफरंट दिसता. कोण बटाणी मात्र सेपरेट जेवण पळयत एक वन मोर विसल जाव कशें किंवा ओके. की अशी की शिजवण अशी की थोडेची चड. शिजवण आसता. अशी शिजवण आसता. शिजवण आसता. ते बटाणी स्ट्रॉंग जाय तुमकां, ಸ್ವಲ್ಪ चड जाल्यार मागीर ते अशे ग्रायंड जातात मसालो, ताका लागून. मागीर ಸ್ವಲ್ಪ दिसान म्हाका वापस फोन येयलो की तुका सेकेंड रावंडाक सिलेक्ट केला म्हणून. थंय म्हाका खुशी जाली पुरा आनी हांव आतां वेट करता आसा मागीर सेकेंड रावंडाक वापस पार्टिसिपेट करून ಸ್ವಲ್ಪ विंगड क्विझीन तांकां प्रेजेंट करचें म्हणून. म्हाजे पेरंट्स, म्हाजी म्हगेले अम्मा ती पणजीची आनी म्हागेले आ न्हू ते होन्नावर सायड. म्हाजो जन्म पुण्यान जाला, ताका लागून म्हाका पुण्याचे रेसिपीज आनी ते ಸ್ವಲ್ಪ चड कळटा आनी म्हाजी मराठी तशी लायक आसा आनी म्हजें शिक्षणूय पुण्यानूच जाला. आनी म्हागेलो बामण तोय तो मँगलोरचो तो आनी आमगेले वारडीक बँगलोरान जाले, ताका लागून पुरा मिक्स एंड मॅच आसा. हांवें ಸ್ವಲ್ಪ कॉन्टेस्टान पार्टूय घेतला, कुकींग कॉन्टेस्टान. लास्ट मे मंथान हांव बॉम्बे चमकलेली, मुंबय. थंय पौश्टीक रसोई म्हणून एक कॉन्टेस्ट आसलेले. थंय मोर दॅन 800 कॉन्टेस्टंट्स आसलेले. तातूंत म्हाका फोर्थ प्लेस मेळ्ळा. फर्स्ट एक्चुली हांव वर्कींग आसलेलें. हांव एक स्कुलान तूं अकावंटंट म्हणून काम केलां. मागीर ಸ್ವಲ್ಪ काळान हांवें तें सोडलें. मागीर हांव हावज वायफ जालें. घरान बसचें आनी कशें करचें ना अशें जायना म्हणून हांव यूट्यूब चॅनल स्टार्ट केलें. थंय म्हाका बामणान पुरे सपोर्ट केला. आतांय तो सपोर्ट करता. तो आतां म्हाका फूल रेसिपीज खंयची खंयची अपलोड करची, मागीर कशें तें प्रेजेंट करचें तें पुरें सांगता. आनी तेगेली फेवरेट रेसिपी म्हटल्यार हे मिसळ पाव. सो विंगड कसन तुमगेले कसन करू लायक जाता तुमकां? एक्चुली हांव हावज वायफ आसा. म्हगेलें एक चॅनल आसा, मसाला फ्लेवर्स. थंय हांव महाराष्ट्रीयन, मागीर मँगलोरियन आनी कोंकणी गोवा सायडचे रेसिपीज हांव थंय अपलोड करता. नाव कसं तुमचं युट्यूब चॅनल? मसाला फ्लेवर्स. मसाला. मसाला फ्लेवर्स. कितले सबस्क्रायबर्स? आतां 1700 जाला. वाव. ओके. ಸ್ವಲ್ಪ स्लो आसा, जाता आसा. That's a good start. 700 is a very good number. खंयचे फ्रिक्वन्सीर तुमी घालता? लायक विकली की डेली की? फर्स्ट हांव एक्चुली विकली घालतालें, आतां मंथली जाला. आनी ಸ್ವಲ್ಪ शॉर्ट्स घालता केन्नाय कसलें रांदप केल्यार ते अशें सकाळचे ब्रेकफास्ट. ट्राफिक कितलो तुमगेलो तूं view? टोटल व्यूज उणेच आसा, इतले ना. टोटल मारी total. Total videos I think so 137, 140. 137 videos तुम्ही अपलोड केला? अपलोड केला. वाव. व्हेरी नायस. तुम्ही इत्ते इत्ते सिंपल डिश दवरला ऑडिशन हाक. एक्चुली म्हगेलें थिंकींग आसलेलें हांव अशें वेज थाली करूं, वेज थाली गोवन स्टायल. थंय मागीर हांवें आनी मागीर ते म्हणाले ना, ಸ್ವಲ್ಪ विंगड विंगड टेस्ट जाता, मागीर जजीस करच्याक कश्ट जाता, ताका लागून हें. विंगड विंगड, if not this ह्या एज जाल्यार तुमी विंगड कसन करून हाडता आशिल्ली? विंगड मिसळ पाव जाल्यार वडा पाव, मागीर दीस कसले दुद्दे इडली जाता. दुद्दे इडली. सिग्नेचर डिश कसला? सिग्नेचर डीश म्हटल्यार chicken. Chicken. Chicken gravy. Non veg. Non veg. Vegetarian competition. Competition आसा. So that's one challenge. Goan masala. मागीर आम्मा गोडा मसाला करता. ते एक्चुअली ऑथेंटीक गोडा मसाला घरानूच करता, ते यूज करता आमी. दुद्दे इडली कशी करची? आमचे तेच आसा गोडा मसाला. दुद्दे इडली कशी करचे? दुद्दे इडली, इडली रोलाव आसा. तांतूत मागीर दुद्दे हें करचें, ग्रेट करचें, मागीर कोकनट आनी हें गोड, ಸ್ವಲ್ಪ विलायची. आनी फर्स्ट ते ग्रायंड करचें, कोकनट आनी गोड आनी विलायची ग्रायंड करचें. मागीर थर्ड आयटम खंयचे म्हळ्यार? वेलची, वेलची, कार्डमम. कार्डमम. कार्डमम, कार्डमम ಸ್ವಲ್ಪ येळू. येळू तें ग्रायंड करचें. मागीर कोकनट आनी हें रुलाव ಸ್ವಲ್ಪ भिजोवन दवरचो रुलाव आनी मागीर तें मिक्स करचें आनी मागीर इडली, सेम इडली. आनी हे इडली तूप, घी वोटू जाता. ओके. मागीर आमचे गेल्यान रांदपान ताका ते हे चण्या गशी हे पुरे लायक जाता, ते आमी करता. केन्ना केन्ना आमी नॉन वेजूय करता. ताका फिश करी, मागीर क्रॅब करी पुरे इश्ट आसा, ते हांव करता. हे आतां कॉन्टेस्ट एक्चुली वेजिटेरियन आसा म्हणून ಸ್ವಲ್ಪ विंगड विंगड रेसिपीज हांव ट्राय करता आनी ट्राय करचे अशें डिसायड केलां वेजिटेरियनान तूं. म्हगेले यूट्यूब चॅनलार हांवें ऑथेंटीक मॅगलोरियन रेसिपीज, कशें म्हटल्यार इंडरी. इंडरी आतां पुरे जनांक गोत्तू ना आनी ओल्ड म्हगेली माय तांकां गोत्तू आसा. ते ते रेसिपीज हांव एक्चुली अपलोड करून पुरे जनांक ते इंट्रोड्यूस करूंक एक प्रयास आसा म्हगेलो. आनी हे लाँग लॉस्ट रेसिपीज आसा पळय, ते म्हाका एक्चुली ते प्रमोट करूं आसा. खंय म्हटल्यार खंयचेय कॉन्टेस्टंट पळयल्यार ते पंजाबी, मागीर नॉर्थ इंडियन, सावथ इंडियनान ओन्ली इडली सांबार अशेंच सेम सेम रेसिपीज आसा. आमचे गेल्यान मांगलोरान रेसिपीज इतले आसा की ते जजी जज करता पळय तांकांय गोतना अशे रेसिपीज आसा. ते त्या दिसाय ते कस्तुरी मायन एक पंचामृत केलेलें, ते ते तांकां भारी लायक जालें. मागीर ही गोवन रेसिपी हांवें जी तांकां प्रेजेंट केलेली ती तांकां इश्ट जाली. दोन रेसिपी उपकरीज आसलेले, एक पटाटोची रांदे आसलेली आनी एक बटाणी रांदे आसलेली. तेचे वट्टू पाव आसता गोवाचे. गोवाचे एक्चुअली ते स्टेपल ब्रेकफास्ट आसा. थंय ते आनी आमी केन्नाय आतां आमी एवरी इयर वन्स आमगेले कुलदेवत वर्सा, मागीर गोवान तूं मागेले आम्माले कुलदेवी आसा म्हाळसा नारायणी शांता कामाक्षी, थंय आमी वता फोंड्यान. तेन्ना आमी एक आमकां एक रूल आसा की आमी पातळ भाजी पाव हे खावका म्हणून खावका. ते मागेले बामणाले ते फेवरेट आसा. नॉर्मली जर कडेन आमी रांदप करताची, ओके, ती लायक जाता, ओके. तुमी केन्नाय केल्यार पटी खंयचे एक आयटम लायक नाच जालेलें की ಸ್ವಲ್ಪ मीठ उणें जाता, तें एडजस्ट करूं जाता, लायक उणें कंप्लेंट येना? ना, कंप्लेन येना. तुम्ही रेशाडू मसाला तापडी करतात की? रेशारू मसाला आमी ट्राय करना ना. लायक फ्रेश मसाला, फ्रेश रेड चिली, रेड चिली आमी ग्रायंड करून ते मागीर मसाला कसले करता. आनी आम कोंकणी गोवाचे कोंकणी फ्राय करचे कशे, रेड चिली, टर्मरीक आनी टॅमरेन घालून ते स्पेशली फिश मॅरिनेट करचे. मागीर रुलाव आसा पळय, बॉम्बे रुलाव, तांतू मिक्स करून ते फ्राय करचे. फ्राय करचे. शालो फ्राय जाता अशें, डीप फ्राय, शालो फ्राय करून ते करचे. Thank you so Thank you. Much. Thank you. Best. All the best. Thank you, thank you. Thank you. So Gitanjali कसं म्हळ्यार सांगचें म्हळ्यार ती एक्चुली तिका कुकींग आनी पुरो भारी इंट्रस्ट पोर्तुलान. तिणें एक्चुली आमगेलें arrange marriage, we got to know each other from Bharat मॅट्रिमोनियांत. आमगेलें हें जावन सोयरीक येवन मागीर वाडीक जालेली. आमगेले वाडीक कुंदापुरा जालेली. Then from there we have settle down in Bangalore. She is born and brought up in Bangalore, पुणेंत बॉर्न एंड ब्रॉट अप, हांव मँगलोरांतू. सो मेगेले अम्माले गांव पाणेमंगळूर ಬಂಟ್ವಾಳ लागी आनी मेगेले अन्नाले गांव बेಳ್ಳारे, सुಳ್या तालूक. सो तशी सांतुल्यान आमी मेगेले एज्युकेशन पुरे पुरे मंगळूरांतू जाल्लेलें. सो आफ्टर मँगलोर आमी एज्युकेशन कंप्लीट करून हांव बेंगलोर आयलो. सो आनी हिगेल कसं म्हळ्यार ही फूड तुलाने इंट्रस्ट एक कुकिंगांतू. आतां वाडी जाता एक आमगेले जीएसबीचे, मंगळूर जीएसबीचे कुकींग शिकला. फुडें तिका गोवाचे आनी महाराष्ट्रीयन कुकींग मात्र गोत्त आशिल्लें. आतां she has learnt our cooking also. आनी तिगेल यूट्यूब चॅनल आसा मसाला फ्लेवर्स म्हणून, तांतू भितरय ती मस्त रेसिपीज अपलोड करता आसता. तातूंत भितर हांवें तिका हेल्प करता ಸ್ವಲ್ಪ एडिटींग आनी पुरे, but she most of the time she'll cook very nice recipes, मेगेले फेवरेट रेसिपीज, वेज जावं नॉन वेज जावं, पुरे कूक करता. आनी ती तिगेले होम मेड तिगेले मसाला आसा ती प्रिपेर घरकड करता. मागीर मसाला टी आतां तिणें केलेल्या मसाला टीची पिता अशें हांवें, त्या मसाला टी पावडरान भितर ते हांवें प्रिपेर करता. आनी तिगेले सांबार पेटीचे वो बिरयानी पावडर जेवो आनी गोडा मसाला, तो ऑथेंटीक महाराष्ट्रीयन गोडा मसाला प्रिपेर करता. हें एक्चुली यूथ ऑफ जीएसबीचे ते what was that? GPL. GPL भितरी ते कोरोना टायमार ऑनलायन जीपीएल प्रोग्रामा भितरी तिणें स्टॉल घाल्लें, तातूंत भितर तिका लायक रेस्पोन्स आयला. तेन्ना आमगेले मसाला प्रोडक्ट्सय तिणें डिस्प्ले केलेले. सो तेन्ना तुळान आमी यूथ ऑफ जीएसबीचे फॉलोवर्स आनी तांचे निमती आमकां एक तिका एक ऑपॉर्चुनिटी अशी तातूंत तुळान आशिल्ली देखून then she was showing interest. आमी मंगळुरा वचून कुकींग कोरया म्हणून ते कॉन्टेस्ट हांव पार्टिसिपेट करता म्हणून तिणें सांगलें देखून आमी मंगळुरा वचून थंय आमी अर्ली मॉर्निंग एक हॉटला स्टे करून आमी कुकींग केलें. बट आमगेले ते मस्त रिलेटिव्स आसाची, बट रिलेटिव्स आमी तितले सकाळी बाद दिवच्या जायना म्हणून आमी हॉटेला भितर रिक्वेस्ट करून थंय एक आमचे गेल्यार हॉटेल मेळ्ळें आमकां थंय पीव्हीएसा लागीं, थंय आमी प्रिपेर करून आमी प्रेजेंट केलें. And that was my favourite recipe. आमी गोवाचे आमकां तेन्ना पुरो ते पातळ भाजी पाव खाता आसताची, that आमी तांकां मीस करनाशी येनाची. So that is the recipe she prepared and जड्जसाकय ते लायक इश्ट जाल्ले. So she is been selected for second round and congratulations for that. Thank you. Okay, so we will think we'll you will get through other rounds also and yeah, so we'll keep fingers crossed. Thank you. So पळयलें ना हांगेल जर्नी कशें आशिल्लें, हांगेल एक्सपिरियन्स कशें आशिल्लें म्हणून. सो आतां नेक्स्ट कंटेस्टंट कोण आमगेल्या नेक्स्ट रावंडा सिलेक्ट जाला म्हूण कळोवका जाल्यार तुमी हे एपिसोड्स पळयता राबूका जाता. नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन पळोवका जाल्यार नेक्स्ट एपिसोडा खातीर प्लीज वेट कराची, स्टे ट्यून्ड. तुमकां कळोवका जाल्यार नेक्स्ट एपिसोड रिलीज जाल्यार प्लीज आमगेल्या फेसबुकाच्या युट्यूबाच्या पुरज नोटिफिकेशन पेज ऑन दवराती. खंयचे एपिसोड रिलीज जाले कुडले तुमकां पावता, खंयचे मिस करूं ती, प्रति एक एपिसोड इंट्रस्टींग आसता. Thank you.